सिरियस कित्याक रे? बोलू अबाव 80 वोटर्स आनी कोण डिसेबल्ड बी आहा तांकां आनी बरी वोटींग प्रोसेस केल्लो गव्हर्मेंटान की व्हिडियो आनी तेंच्या वांगडा आरओ केल्लो प्लस बुथा वयले पार्टीचे पॉलिटिकल पार्टीचे लोकांक रिप्रेझेंट करपाक लायले आनी तेंच्यांनी घरा कडेन वचून तांकां फ्रिडम दिल्ले प्रायवसी फ्रिडम इट इज कॉन्स्टिट्युशनल फ्रिडम विदाउट फेअर अँड फ्री इलेक्शन जावपा जाय म्हणून आनी त्या लोकां वांगडा रावन तेंच्यांनी जाणटेल्या लोकांनी आपल्याक जाय तसो बॅलेट पेपर तांकां दिला तेचेर तेंच्यांनी वोट केल्लो. आतां सेम प्रोसेस हांगा जावंक जाय आसलो. एक्चुअली तेंच्यांनी एसेन्शियल सर्वीस 61, 62 पुलीसमॅन आसले तेंच्या खातीर 3 दीस तेंच्यांनी आमच्या ऑफिसान कलेक्टर ऑफिसान वोटींग करपा आयलें आनी तो लोक येवन वोटींग करतले. वेरएज इन दीस प्रोसेस जे लोक ड्युटीचेर आहा बॅलेट पेपर वोटींग आतां तांकां लास्ट टायम तशेंच केल्लें. आमकां सगळ्यां कडल्यान न्यूज आयली तांकां थ्रेटनिंग दिली की बाबा तुका कामाक लायलो आनी हो प्रोसेस परत चालू केला बिकॉज तेंचे पांयाची सकयली जमीन हालेली आसा ते दिल्ली आसा. कालचें इलेक्शन ज्या प्रमाणे जाल्या आनी पर्संटेज ऑफ वोटींग सगळे लोक निश्चित गव्हर्मेंटाचेर करून जो 81% जो प्रोसेस जाला मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाल्यार तो प्रेझेंट तेंचो BJPचो MLA आसा तो भिल्लो आसा आनी त्या भयाच्या कारणान हो आतां लोकांक भंय घालता आनी आमकां जशें इंटिमेट केल्या लोकांनी सांगलां की ते भिल्ले आसा आनी जो प्रोसेस जे त्यांनी दवरला तो आपल्या घरा कडेन आपयता आनी आपल्या वगैरे तांकां लोकांक सांगता म्हणजे तो आपल्या पुलिसांकूय यूज करता आपल्या वर्करांकूय यूज करता की बाबा तुमी साहेबान तुका कामाक लायला आनी तूं वचून साहेबाक सांग नाजाल्यार साहेब तुजेर बेजार जातलो आनी ताका व्हरून तो फोटो मार नाजाल्यार फोटो मारून ताका टीक धाड नाजाल्यार तो टीक करूंक लायता. सो हेचेर आमचो निशेध आसा आनी गव्हर्मेंटाचेर इमिजिएटली एक्शन घेवची ना जाल्यार हेचेर रिपूल करपाचें आमची अशी मागणी करतले आमी जाल्यार ज्या जशें आमी अपील करता लोकांक की ह्यांच्या दबावाचेर येवचें न्हू आनी फ्री अँड फेअर इलेक्शनाक जावपाक गव्हर्मेंट इमिजिएटली एक्शन घेवचें हेची आमी रिक्वेस्ट करता. आनी आमकां कॉन्फरन्स नासलो कितें इट येतली बट खंयच्या तरी बायल्या फाटल्या दारांसून तेंच्यांनी सत्ता येयलेली गेल्या फावटी आनी हे पोस्टल बॅलेटांसूनच येयलेली तेंच्यांनी. सो ह्या फावटी तेंच्यांनी कितल्यो नाटकां केली कितें केले म्हणून ह्या फावटी लोकांनी थरयलेलें आसा. आमचे सड्याकार जेटी बोगदा देस्तेरो बायना सगळ्या लोकांनी धरिल्लें आसा की ह्या फावटी ताका घरा धाडपाचें म्हणून. ताणें कितल्यो नाटकां केली नासली फटींगपणाचे टॅक्टिक्स यूज केली सुद्दां जाल्यार तो कसोच जिखोवंक शकपाना आनी ह्या फावटी जी विजय आसा ती काँग्रेस पार्टीची जातली आनी आमची जातली आसा. आनी जो लोकांनी विश्वास दवरलेलो आसा आनी लोकांनी ह्या फावटी जो गव्हर्मेंट चेंज करचो म्हणून जो डिसिजन घेतलेलें आसा त्या प्रमाणे आख्खे गोंयभर अशें एक वातावरण जाल्लेलें आसा की ह्या फावटी काँग्रेसीचे गव्हर्मेंट फॉर्म करून दितले. एब्सोल्यूट मेजॉरिटीच मेळटली आनी टोटल 23चे वयर सीट्स आमकां काँग्रेसीक मेळटले ह्या फावटी. तांकां स्वता एक्स MLA एक्स मिनिस्टर आपल्या ऑफिसान आपयता आपल्या घरा कडेन आपयता आनी आपल्या फुड्यान टीक करपाक लायता. सो तो प्रेशराच्या अंडर ताका वोट सुद्दां मारपाचो ना जाल्यार तो प्रेशराच्या अंडर खंय तरी ताका त्या एक्स मिनिस्टराच्या फुड्यान एक्स आमदाराच्या फुड्यान वोट मारचो पडटा. आनी हें काम करपाक ताणें आपल्याच लोकांक घातलेलें आसा जे गव्हर्मेंट सर्वंटाक ताणें थोड्यांक कामाक लायलेलें आसा. स्पेशली पुलिसांक कॉन्स्टेबलांक हे कॉन्स्टेबल वचून ते पोस्टल वोटर्स कोण आसा तांकां घेवन जे ऑफिसान व्हरता जे घरा कडेन व्हरता आनी तांकां सांगता ते कितें जो कॅन्डिडेट आसा तेजे फुडल्यान वोट मारपाक. सो अशी परिस्थिती आयज आमच्या मुरमुगांव गोवा कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाल्लेली आसा. आनी स्वता जे कावन्सिलर आसा तेजे BJPचे जे लिडर्स आसा ते सगळे जाण तांकां फोन करपाक लागलेले आसा. जे आमचे गव्हर्मेंट सर्वंट आसा आनी तेंचे पोस्टल बॅलेट वोटींग रायट आसा तांकां. आयज कावन्सिलर आपल्या आपल्या वॉर्डान जितले पोस्टल बॅलेट वोटर्स आसा तांकां सगळ्यांक कॉन्टॅक्ट करपाक लागलेले आसा. तांकां फोन कॉल करपाक लागलेले आसा. तांकां आफोवपाक लागलेले आसा. त्याच प्रमाणे तेंचे BJPचे लिडर्स सुद्दां आसा ते सुद्दां फोन करपाक लागलेले आसा. तांकां कॉल्स वयता आनी तांकां आफोवपाक लागलेले आसा. अशी खुबशी कंप्लेन येयलेली आसा आनी ही कंप्लेन आमी आतां आमचे रिटर्निंग ऑफिसर आसा RO आमचो मुरमुगांव गोवाचो ताका आमी ही कंप्लेन दिल्लेली आसा. ताका आमी मेन्शन केलेले आसा सगळे डिटेल्स तेजे कडेन आनी CC कॉपी आमी केलेली आसा आमचो डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर साऊथ गोवाचो प्लस आमचे चीफ इलेक्शन ऑफिसर आल्तीन आसा ताका दोगांकूय आमी CC केलेली आसा. कित्याक मुरमुगांव गोवान आयज अशें घडपाक लागलेलें आसा म्हणून आमी कंप्लेन फायल केलेली आसा. आनी जो नंबरा वरसून ताका कॉल येता ती सुद्दां आमी कंप्लेनीन मेन्शन केलेली आसा. तो नंबर जावन आसा 9168527327 असो नंबर आसा. ह्या नंबरांसून कॉल येवपाक लागलेले आसा त्या लोकांक की बाबा तुमकां
साहेबान हांगा आपयलेले आसा, ऑफिसान आपयलेले आसा, थोड्यांक घरा कडेन आपयलेले म्हणून आसा आनी त्या प्रमाणे तांकां थंय आपोवपाक लागले आसा. सो आयज खूब वायट दिसता कित्याक आयज जांचो रायट आसा, वोटींग रायट आसा, तांकां खंय तरी हे BJPचे गव्हर्मेंट, सद्या हांव तांकां आउट गोईंग म्हणटा, BJPचे गव्हर्मेंट आसा पळय ते प्रेशरायज करपाक लागलेले आसा आनी तांकां खंय तरी फोर्स करपाक लागलेलो आसा की बाबा वोट कर म्हणून. आयज इट इज नॉट जस्ट अ व्हायोलेशन ऑफ मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट बट व्हायोलेशन ऑफ फंडामेंटल रायट ऑफ दीस गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज. आयज तांचो खंय तरी अधिकार हे दामपाक सोदता आनी तांकां जो फ्रिडम आसा, जांकां जाय तांकां वोट करपाक, तांकां ते वोट करपाक खंय तरी फाटीं सरपाक लायता आनी तांकां प्रेशरायज करून तांकां आपल्या फुडल्यान वोट मारपाक लायता. सो आमचे आख्खे गोंयभर इलेक्शन जालें, तशेंच मुर्मुगांवान आनी इलेक्शन मुर्मुगांवान बरे भशेन इलेक्शन जालें, स्मूथ इलेक्शन जालें. कांय व्हडलेशे इशू जायनासतना जे मुर्मुगांवा एक कॉन्स्टिट्युन्सी आसलेली जेचेर सगळ्यांचें लक्ष आसलेलें आनी लोक तेजेर नजर दवरून आसलेले. बट आमच्या मुर्मुगांवच्या लोकांनी ह्या फावटी इलेक्शन बऱ्या भशेन जालें. आयचो जो विशय आसा आमच्या प्रेस कॉन्फरन्साक, तो विशय म्हणटा तो पोस्टल बॅलट्स वोट्स. तुमकां खबर आसतलें सगळ्यांक की जे आमचे गव्हर्मेंट सर्वंट आसा, जे आपल्या ड्युटीचेर आसता गव्हर्मेंट ड्युटीक, तेज्या लागून तांकां जो वोट आसता तेंचो तो तांकां पोस्टल बॅलटाच्या थ्रू कास्ट करचो पडटा. आयज मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन तशेंच बाकीचे गोंयान सुद्दां जे आमचे पोस्टल बॅलट वोटर्स आसा गव्हर्मेंट सर्वंट, आयज खंय तरी अशें दिसून येता की तांकां दबाव घातलेलो जाता, तांकां प्रेशरायज करपाक लागलेले आसा. कित्याक सद्या हे आवटगोईंग सरकार आसा हे भारतीय जनता पार्टीचे, तेंचे आमदार, तेंचे एक्स मिनिस्टर, तेंचे चीफ मिनिस्टर, तेंचे पार्टीचे लिडर्स, तेंचे पार्टीचे अध्यक्ष अशे सगळे जाण मेळोन हे पोस्टल बॅलट वोटर्स आसा पळय तेंचेर खंय तरी दबाव घालपाक लागलेले आसा. तुमकां उगडास करपाक सोदता हांव, गेल्या इलेक्शनाक 2017 जेन्ना इलेक्शन जालें मुर्मुगांवाचें, तेन्ना सुद्दां मुर्मुगांवचे इलेक्शनचो जेन्ना रिजल्ट येयलो तेन्ना हार्डली थोड्या वोटाक हांव फाटीं उरलो. बट तेन्ना सुद्दां तेन्नाचो एक्स मिनिस्टर तेणेन आपलो इन्फ्लुयन्स, आपलो प्रेशरायज करून वोटरांक आपल्या ऑफिसान हाडून, आपल्या घरा कडेन हाडून आपल्या फुड्यान वोट मारपाक लायले आनी तेजे लागून मुर्मुगांवचे जेन्ना पोस्टल बॅलट वोटर्स कावंट जाले जाल्यार ताका मॅक्सिमम वोट पडले आनी तेजे लागून हांव खंय तरी फाटीं पडलो आनी आमची डिफीट जाली. आयज परत 2022 इलेक्शनान परत सेम घडपाक लागलेलें आसा. आयज परत वो आवट गोईंग MLA, एक्स MLA जो पयलीं मिनिस्टर आसलो ताका रिजायन जावचो पडलो मुर्मुगांवचो, तो परत तीच टॅक्नीक यूज करपाक लागलेलो आसा आनी जे पोस्टल बॅलट वोटर्स आसा तांकां प्रेशरायज करपाक लागलेलो आसा हे गव्हर्मेंट सर्वंटाक आनी तांकां सगळ्यांक आपल्या घरा कडेन आपल्या ऑफिसान आफोवपाक लागलेलो आसा, तांकां फोर्स करपाक लागलेलो आसा आनी तांकां आपल्या फुड्यान वोट मारपाक लावपाक लागलेलो आसा. BJPचो गव्हर्मेंट ते खंय तरी जाणा की बाबा आमची डिफीट जावपाची आसा, तेच्या लागून आयज ते गव्हर्मेंट जे वोटींग आसा ते मॅक्सिमम वोटींग ते आपल्या सायडीक जावचे म्हणून हे सगळे हांकां वोटर्सांक यूज करपाक लागले आसा, तांकां प्रेशरायज करपाक लागले आसा आनी हे करपाक लागले आसा. सो आयज आमी डिमांड करता की जी आमी कंप्लेंट आरो कडेन दिल्ली आसा, आमच्या डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसरा कडेन दिल्ली आसा, तशेंच आमचे स्टेट इलेक्शन कमिशनाक दिल्ली आसा की प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन हेजेर जावचें, टू बी कंडक्टेड एंड नेसेसरी एक्शन टू बी टेकन अगेन्स्ट द कल्प्रीट. हे लोक जे कोण फोन करता तेंचेर प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन जावन तेंचेर इन्क्वायरी जावन तेंचेर बाबा हे जे कल्प्रीट आसा पळय तांकां खंय तरी बाबा हेंचेर एक्शन जावचें म्हणून आमी डिमांड केल्लेलें आसा आमचे कंप्लेनी भितर बरोबर. आनी तशेंच आमी एक दुसरो डिमांड करता की जे गव्हर्मेंट सर्वंट आसा आनी बॅलट पोस्टल बॅलट वोटर्स जे आसा पळय ते खंय तरी ह्या इलेक्शन कमिशनान हे सगळे कॅन्डिडेटाक हे पब्लीक करचे. कित्याक आयज आमकां खबर ना, म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन म्हाकाच खबर ना कितले बाबा आमचे पोस्टल बॅलट वोटर्स आसा ते. आयज कोण कोण ते पोस्टल वोटर आमकां खबर ना. तो म्हाजो अधिकार एज अ कॅन्डिडेट, म्हाजो अधिकार
कित्याक बाबा म्हाका कळोंक जाय बाबा खंयचे हे पोस्टल वोटर्स आसा ते कोण हे वोटींग करतले कित्याक म्हाजो अधिकार जाता कित्याक हांवूय वचोन ताका रिक्वेस्ट करूंक शकता बाबा तुमचो वोट म्हाका मारा म्हणून. सो आयज आमकां ते लिस्ट आमकां आयज मेळना, आयज ते पब्लीक करना, बट भितरल्यान जो BJPचो सरकार आसा तेंच्या सगळ्या कॅन्डिडेटा कडेन हे लिस्ट पावलेले आसा आनी आयज तेंचे कडेन लिस्ट पावलेले आसा. कशें पावलेले आसा ते तुमकां खबर आसा कित्याक ते आयज सत्तेर आसल्या कारणान ते आयज आमचे डेप्युटी कलेक्टर जावं मामलेदार जावं बाकीचे हेंचेर सगळ्यांचेर प्रेशरायज केल्लो आसा आनी तेंच्यांनी ते लिस्ट आपल्या कडेन घेतलेले आसा. आयज तेंचे कडेन लिस्ट आसल्या कारणान ते सगळ्या जे गव्हर्मेंट सर्वंट आसा जे पोस्टल बॅलेट वोटर्स आसा तांकां फोन करून आपयता. सो हांव डिमांड करता कितें बाबा बेगीनच्या बेगीन ही जे लिस्ट आसा ते आमकां सगळ्या कॅन्डिडेटाक पब्लीक करचे म्हणून. आनी त्याच प्रमाणे हांव सगळ्या पोस्टल बॅलेट वोटर्सांक रिक्वेस्ट करपाक सोदता, अपील करता सगळ्या गव्हर्मेंट सर्वंटाक तुमी खंयच्याच दबावाचेर येनासतना खंयच्याच प्रेशराचेर येनासतना तुमी तुमचो जो वोट आसा तो तुमकां जाय त्या प्रमाणे कास्ट करा कित्याक तो तुमचो एक फंडमेंटल रायट. तो रायट तुमचो कोणूच व्हरोंक शकना आनी केन्नाच तुमी कोणाचेर प्रेशरायज जावं नाका आनी तुमी जाता तितले बेगिना कित्याक तुमकां वोटींग रायट अप टू 10 मार्च पर्यंत आसा. बट 10 मार्च पर्यंत तुमी रावनासतना कित्याक हे लोक तुमकां प्रेशरायज करपाक सोदता तुमी जाता तितले बेगिना तुमचो वोट कास्ट करचो म्हणून हांव तांकां सगळ्यांक अपील करता आनी रिक्वेस्ट करता. पेपर दाखयता असं दाखय. येस.